हांव चंद्रशेखर बोस न्यूज गोंयकार रिव्होल्युशन फ्रंटाचो स्पोक पर्सन। आयज तुमच्या समोर येवपाचें कारण वास्कोकारांचें स्पेशली जो फाटल्या दिसांनी एक दिपेश म्हणून एक चीफ ऑफिसर आसलो, एक बरी व्यक्ती आसलेली, बरें कामां करतालो, लोकांक एंटरटेनमेंट करतालो आनी एक शांत स्वभावाचो। आनी हेका जो पंचायत मंत्री माविन गुदिनून ताजो ट्रान्सफर केलो, कारण ते इल्लिगल कामां करना म्हणून। आनी आमदाराची मंत्र्याची कामां करपा खातीर आतां एक नवीन जो आसलो येयल्लो आसा सिद्धिविनायक, नांव तर बरें गणपतीचें नांव आसा, मात तेजी कर्मां जी पळयत जाल्यार असुराची आसा। आनी आयज हालीं ते एक दोन दीस पयलीं दिसता एक व्हिडिओ येयल्लो आनी तो पळयल्लो। सुरेश नायक म्हणटा ताका कॅबिनानसून हक्कालपट्टी केली, जशें तेजे बापायचें घर कहें तें पर्सनल ऑफिस कहें। हांव ह्या सिद्धिविनायक सांगूंक सोदता, हें आमी फक्त मिडियाचेर पळयल्लें, प्रत्यक्ष आयज अनुभव हांवें घेतला। थंय एक तेणी अपॉयंटमेंट घेवपा खातीर भायर एक मनीस बसयलो, जो पिवन आसा, तेजे कडेन बरोवन तें अपॉयंटमेंट घेवंक जाय आनी तुजी कितें कितें ग्रेव्हन्सीस आसा ती बरोवंक जाय आनी तो मागीर वाचल्या नंतर तुका भितर घेतलो। हांव अपॉयंटमेंट घेवन भितर गेलो तेजे कडेन, हांवें प्रत्यक्ष अनुभव घेतला। हो जो चीफ ऑफिसर बसला, म्हाका खंय तर दिसता हेजो डावट येता, हो एक करप्ट ऑफिसर आसतलो आनी तेजे बिहेवियर पळयत जाल्यार जनतेक हांव भायर रावन पळयतालो, ते कोण कोण तेज्या कॅबिनाचो येता लोक चाळोन भायर सरताले। जेन्ना हांव भितर गेलो जाल्यार हो सिनियर सिटीजनाक पासून रिस्पेक्ट दिना, भितर तांकां धांवडटा। हांव विचारूंक सोदता ह्या आमदारांक आनी मंत्र्यांक आनी सीएमाक विचारूंक सोदता आनी अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराक, हे तुवें जो असलो जो ऑफिसर धाडला, हे मंत्र्याचे हे मविन गुदिनून ताका हाडला तेचे स्वताची कामां करपा खातीर, या तर ह्या चीफ ऑफिसर व्हरोन मविनाच्या घरा कडेन ऑफिस घालून दिया, ती सगळीं आयदनां पासून धुतलो तो थंयसर, घरांची कामां करतलो तो। अरे ह्या सीओक सांगूंक सोदता हांव, तुका जनता पगार दिता, जनता तुका मंत्री आनी आमदार दिना, हे पब्लीक तुका पयशे पेमेंट करता, तुका इन्कम टॅक्स फारीक करता आमी, तुजी ही कॅबिनान येवन लोकांनी शाणपणां आयकपाचें ना। आनी हांव सिद्धिविनायक सांगूंक सोदता, तूं एक तर तुजें हे बिहेवियर आसा तें सारकें बंद कर, ना जाल्यार हें ऑफिस सोडून चल तो वास्को। आनी खूब हांगा कितके चीफ ऑफिसर येवन गेले आमच्या लायफान, असो एकटो बिहेवियर अशें सिनियर सिटीजनाक पासून तो रिस्पेक्ट दिना, हें आमी प्रत्यक्षात पळयल्लें आसा। आनी हो कॅबिनान भितर रावन हो दादागिरी करता लोकां कडेन। हो जनतेक खातीर जनतेचें काम करपाक येयले काय मंत्र्यांचें आनी आमदाराचें कामां करपाक येयले जाल्यार हांकां घरा कडेन मंत्र्यांचें आनी आमदार जे आसा ते घरा कडेन बसोवपाचो हेका। हांव सीएमाक सांगता, हे चीफ ऑफिसर हेका इमिजिएटली हांगासून ट्रान्सफर करचो आनी हेजें जाता तितकें हांव कावन्सिलाकूय सांगता, हेची हक्कालपट्टी करपाक जाय। हो सिद्धिविनायक हो वास्को म्युनिसिपालिटी लुटून खातलो, हांव सांगता। हेजे बिहेवियर पळयत जाल्यार आमले कदाचित म्हणलें त्या सुरेश नायकाचेर तेणी तो सुबेज उलयलो म्हणून, हांवें आयज प्रत्यक्ष अनुभव घेतलो आसा, लोकांनी अनुभव घेतला, असल्या मनशाक कित्याक बसयला। आनी एक तुमकां गोश्ट सांगपाची, आयजूच हांवें व्हिडिओ घाल्लेलो आसा, जो पर्सन जी आपली स्वता गाडी घेवन येता आतां पर्सनल, आनी जी चीफ ऑफिसर गाडी आसा हेजे बायले कडेन ड्रायव्हर दवरला तिका तेज्या घराची कामां करपा खातीर, आनी हो आपली स्वता गाडी घेवन येता हांगा वास्कोन, आनी म्युनिसिपालिटीचो ड्रायव्हराक हो पगार दिता काय म्हणून हांव विचारता जनतेक आनी हांगाच्या आमदाराक, असल्या मनशाक कित्याक हाडून बसयल्या तुमी? आनी चीफ ऑफिसर मेळना तुमकां? लोकांची ग्रेव्हन्सी आयकपाक तेतून लोकांक हक्कालपट्टी करतात भितरसून, ही तुजी दादागिरी? ही हांव सांगता सिद्धिविनायक, तुजी दादागिरी बंद कर। हो आयज लोकांची पब्लीक हियरींग पासून घेयना, हो आतां डेट पे डेट दिता लोकांक, कितकीशी इल्लिगल आसा हियरींग चालू आसा लोकांची। सीओ डेट पे डेट दिता आतां सगळ्यांक 28 तारीख जाल्या एक म्हयन्याची। हें सिद्धिविनायकाचें ही बापायची प्रॉपर्टी न्हू, तुजें हांव एक सांगता आनी लोकांकूय सांगता, भितर वयता आसतना कॅमेरा घेवन वचा, मोबायल ऑन करून हेज्या ऑफिसान वचात। हो कसलेंय एलिगेशन घालूंक शकता, हो लोकांक धमकी दिता भितर।
आनी हे कावन्सिलर ओगी रावन पळयताय तर हांगा फेसबुकार व्हिडिओ पासून येयले कितके हेजे म्हाजे कडेन एक ऑडियो आसा हेजो ड्रायव्हर म्हाज्या फोनार उलयता की आपल्या कामाक व्हरोन ते बायले कडेन दवरला घरा कडेन म्हणून तेजे मुन्सिपाल्टीची गाडी घेवन त्या ड्रायव्हराचो पगार तूं दिता ते गाडयेचे पेट्रोल या तुजी ती इलेक्ट्रीक चार्जींग तुज्या बायले खातीर दवरल्या सुविधा करपाक ही तुका गाडी दवरल्या तुजी गाडी आसा पर्सनल ती बायलेक दिवची मुन्सिपाल्टी गाडी वापरपाक तुका कसलो अधिकार ना तुजे बायले खातीर तूं जर सीओ आसा जाल्यार तूं मुन्सिपाल्टीची गाडी वापर मात आमचे वास्को मुन्सिपाल्टीची गाडी तुजे बायले खातीर वापर करपाक दवरूंक ना आनी ह्या कावन्सिलाक आनी सिटीक सांगता ती गाडी एक तर गॅरेजीन आसूंक जाय नाल्यार मुन्सिपाल्टीच्या खंयच्या ऑफिसरा कडेन इतकें सांगता हेची मनमानी चड जाल्ली आसा आनी हेका जाता तितक्या बेग्यान हांगासून ट्रान्सफर करपाची गरज आसा दाजीक आनी दाजी साळकाराक तसोच आमच्या संकल्प आमोणकारूय सांगता हेका इमिजिएटली हांगासून ट्रान्सफर कर नाजाल्यार हो मुन्सिपाल्टीन कसले घोटाळे करतलो आनी हेचें नांव खूब जाल्लें आसा मस्त खुबश्या डिपार्टमेंटांनी हेजे कांड आसा हे सगळे आमी पळयल्ले आसा आनी हो कांड केल्लो मनीस आयज हांगाच्या हाडून कित्याक हाडून बसयला हें हांव सांगूंक सोदता सिद्धिविनायकाक आनी लोकांनी हें लक्षांत दवरचें वयता आसतना तेज्या ऑफिसान कॅमेरा ऑन करून वचपाचें हो महा डॅमीस हो चीफ ऑफिसर आसा तो इतकें सांगूंक सोदता थँक्यू